एका राज्यांत ड्रग्स आसा म्हूण थंय पर्यटक येतात ही चुकीची गजाल आनी तशें जावचें न्हय अशें विधान केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हाणें केलें. गोंयचो सैम आनी हांगासर आशिल्लीं दायज थळां हें खरें गोंयचें पर्यटन आनी ह्याच खातीर पर्यटक गोंयांत येतात, पूण ह्यो ज्यो कांय गजाली आसात तांकां राज्य सरकार बऱ्या पद्दतीन तोंड दिता अशें मतूय ताणें उक्तायलें. तशेंच ड्रग्स सारकिल्ल्यो गजाली पुराय तरेन सरकारान सोपोवंक जाय अशेंय ताणें ह्या वेळार म्हटलें. तशेंच बाकीच्या सरकारां परस गोंयांतले सरकाराचे कायदो आनी वेवस्था बरी आसा अशें केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक म्हणटा. ट्युरिजम जो आसा तो एक ड्रग्स आसा म्हणून ट्युरिजम अशें जावना, ही चुकीची गोश्ट आसा. परमेश्वरान देवान जे काही गोंया खातीर जे जे कितें निसर्गीक जी देणगी दिल्ली आसा हो खरो ट्युरिजम आनी लोक तें पळोवपाक येतात. परंतु ह्यो ज्यो कांय गोश्टी आसा त्या राज्य सरकार योग्य पद्दतीन टॅकल करतली करता चालू आसा. म्हणून हे ड्रग्स इतर ज्यो सगळ्यो हे आसात त्यो कॉप करूंक जायो, त्यो सोपोवंक जायो. कंपेरिटिव्हली बरें आसा, कंपेरिटिव्हली बरें आसा. काही असल्यो गोश्टी जातच न्ही, काही एक्सिडेंट हे सांगून येना किंवा अशा काही गोष्टी आहात जे करपी आहात ते तुका विचारून येवची ना. आणि त्यामुळे आपण सतर्क राहप, आपली यंत्रणा घट करप आणि थोड्यांनी बरेच जाऊ जाय असे म्हणपाक काही हरकत ना. पण सरकार ह्या प्रयत्नशील, बाकीच्या सरकारापेक्षा भारतीय जनता पक्षाचे प्रमोद सावंतचे सरकार या गोष्टीत बरे टाकले.